दोतोर नमस्कार आणि येवकार तुका. तुवें जो एक विषय काडिल्लो म्हणल्यार तो जॉब स्कॅम आणि आता पळयत जाल्यार परत पूजा नायकाचें नांव येवपा लागलें. क्रायम ब्रांचान तेका इन्व्हेस्टिगेशनाक व्हरता. काल सुद्दां तेका इन्व्हेस्टिगेशनाक व्हेल्लें तेका. तेजे ओवरऑल सिनारी कसो पळयता तुमी? पळय, आमी जर एक्झिस्टिंगान जर पळयलें तर पूजा नायक वॉज इन्व्हेस्टिगेटेड बाय पुलीस लॉंग बॅक. कित्याक जी पयली कंप्लेंट पुजाचेर फायल जाल्ली पळय ती आमी केल्ली, म्हणजे म्हज्या क्लायंटान केल्ली. आनी ह्या कंप्लेनीच्या आधाराचेर पुजाक अरेस्ट केल्लें. अरेस्ट केल्या उपरांत ऑफकोर्स तेजी इन्क्वायरी जाली आसतली. आनी जर ती इन्क्वायरी जाल्ली तर आय डोंट अंडरस्टँड आफ्टर लॉंग टायम वाय दिस हॅपन्ड. सपोज जर त्यांनी जर तशेंच कितें केल्लें तर तेन्नाच तेणी तें सांगूंक जाय आशिल्लें न्ही, तेन्नाच तें उलोवंक जाय आसलें. मागीर तेन्ना पुजाचो स्टेटमेंट रेकॉर्डूच जावंक ना, पुजान कांय स्टेटमेंटूच दिवंक ना. आयज हें जें कितें मदल्या मदीं कितें चल्लां पळय हें म्हाका दिसता खूब डेंजरस जावपाचें आसा. सो आतां परत इन्क्वायरी करप त्याच मॅटराचेर बी म्हाका तें समजना. एकदां मॅटर इन्क्वायरीन येयलो न्ही, एकदां इन्क्वायरीन येयलो, प्रेस जाली, प्रेसांचेर इन्व्हेस्टिगेशनान क्लियर केलें की खंयचोच पॉलिटिशियन ना, कोण ना कोण ना कोण ना. तर अचानक आतां खंयचो हो मंत्री येयलो, खंयचो IAS ऑफिसर येयलो, खंयचो PWD ऑफिसर येयलो. ह्यो ज्यो गजाली आसा पळय ह्यो इन्व्हेस्टिगेशनान ओके, पण इन्क्वायरी करपी टिमीनूच प्रेस घेवन उलयलेलें कितें आनी आतां तेच इन्क्वायरी करता कितें, हो जो एक सारांश जर आमी पळयलो तर इट लुक्स लायक कॉमेडी सर्कस. सो म्हाका दिसता लोकांनी हें जें कितें चल्लां पळय तेजेर सारकोच लक्ष दिवपाची गरज आसा. ओके, त्यांनी आनी एक डिमांड केला की 17 कोटी आपल्याक रिफंड करचे, कित्याक आपल्याक ते 600 भुरग्यांक आपल्याक दिवपाक जाय म्हणून. सो हे हितूर कितें दिसता तुमकां? हितूर खंय तरी CM इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर या तेजे पुलीस डिपार्टमेंटाक खात्याक करपा खातीर फाटीं सरलेलो आसा? ना, तशें दिसना. कारण तेणी जेन्ना प्रुडंटाक पयर म्हापसा बोडगीन जेन्ना बायट दिली तेन्ना तेणी स्वताहून म्हटलें की आपूण हें व्हरोन CMाक स्वता दिता म्हणून. तेन्ना CMान कितें रिप्लाय दिलो की तेणी आपणा कडेन दिवपाची गरज ना, पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन टीमीक दिवचें म्हणून. आतां CM कितें उलयता की फ्रेश FIR जातली म्हणून. पण म्हाका अजून एक गजाल कळना. कोर्टान मॅटर जालो, मॅटर जावन तेका बेल गावली, बेल जावन ते भायर येयले. भायर येवन आतां वेगळो रंग कसलो, म्हणजे खंयच्या आधाराचेर बेल दिल्ली तर तेका. म्हणजे उलयतलो न्ही जाल्यार कायद्याच्या दृश्टीन हेतून खुबश्यो गजाली आसात. तशेंच जर तूं उलयतलो तर ते म्हज्या घरान येवन म्हाका खूब कितें कितें सांगलां तेणी. म्हाज्या कडेन खुबश्या जाणांची नांवां घेतल्या, पण त्या नांवांनी ही नांवां खंय नासलेली हां तें सांगता. सो आयज विचार करण्यासारखी गोष्ट आसा. कोण कोणाक वाचोवंक सोदता, कोण कोणाक क्लीन करूंक सोदता, दॅट इज अप टू द गॉड. देव पळोवन घेतलो, कारण देवा फुड्यान रावन स्टेटमेंट दिला. पण म्हाका अशें दिसता की रिइन्व्हेस्टिगेशन केन्ना जावप आसता, जेन्ना केस फायल जायना, जेन्ना चार्जशीट फायल जायना तेन्ना जावप आसता. ओके, खंय तरी अशें दिसता की PWD मिनिस्टराक देंवोवपाचो कारण होच आसलेलो. PWD मिनिस्टर? PWD मिनिस्टर आमचो निलेश, तेका ना, निलेश काब्राल पयलीं तेका हें केलां न्ही, तेज्या उपरांत हें सगळें घडलां. सो म्हाका दिसता निलेश काब्रालाच्या आनी हेज्याची कांय लिंक आसपाक जायना. त्यांनी मिनिस्टर म्हणून इन्व्हॉल्वमेंट आसा म्हणून सांगला त्यांनी. हय, बरोबर, मिनिस्टर म्हणून इन्व्हॉल्वमेंट सांगला ताणें, पण निलेश काब्राल पयलीं देंवला न्ही, खूब पयलीं देंवला. आनी तेज्या उपरांत हो जॉब स्कॅमाचो प्रकरण भायर सरलेलो. सो आय डोंट थिंक दॅर शूड बी सम लिंक. आनी पळय कितें आसा, बेश्टेच कोणाच्या माथ्यार व्हरून शेण टापटाप बरोबर गजाल न्ही. आतां ते स्पेसिफीक करता न्ही, एक मंत्री आसा, एक IAS ऑफिसर आसा, एक PWD इंजिनियर आसा, तेणी ती नांवां घेवंक जाय न्ही.
नांवां घे न्ही तूं. आनी एक आसा की हेणी सुदीन ढवळीकरान पॉवर मिनिस्टरान ताका सांगलें हें घेतला की बाबा हेजेर आपल्याक कांयच भरोसा ना म्हणून तिणी हें म्हणलां तेणी. जाल्यार तुमकां पुजा नायकाचेर भरोसा आसा जे तेणी नांवां घेवन आपण हे सटन हे केला ते भरोसाचो खंयच प्रश्न येना. सी वन यू हॅज बीन accused and you are on the bail when complaint is already launched on you, then you are accused. But accused कितें करता आपल्याक वाचोवच्या खातीर चडाचड प्रयत्न करीत आसता. पूण हो जर विशय आमी जर सायटीक काडलो आनी जर थोडे सुद्धा तत्व तेच्या भितर जर पळयले न्ही, देन तेणी सांगलेलें की 24 वरां दिता नाजाल्यार आपूण नांवां उगडी करता म्हणून. आतां म्हाका हें सांगून 2-4 दीस जाले. आयज पासून काय नांवां उगडी जायना, दीस रात काय ते पोलीस स्टेशनाचेर आसना. शी कॅन मेक वन व्हिडिओ अँड शी कॅन पब्लिश द नेम. अशेंच जर तुका दिसता जाल्यार खंय तरी प्रेशर घालपाचो प्रयत्न चालू आसता दिसता तुमकां पुजा नायकाचेर. ना, प्रेशर पुजा नायकाचेर कित्याक कोण घालतलो, पुजा हेंचेर घालता अशें दिसता. कारण कशें आहा पळय 17 कोटी उलोवपाक बरें दिसता, 16,000 एप्लिकेशनां, 17 कोटी म्हणजे तूं चिंत कितक्यो नोकऱ्यो आनी कितके जॉब जर आमी विचार करीत जाल्यार बरे शिकलेले सवरलेले भुरग्यांच्या हातींतल्यान हिचकावून घेवपाचें काम हे पुजा करताले. म्हणजे पयशे घेवन कोणाक तरी जॉब दिवन तूं एक बऱ्या भुरग्याचें आयुश्य उद्ध्वस्त करताले न्ही. जो शिकणारो भुरगो आसा ताका जॉब मेळनासलो, जो पयशे दितालो ताका जॉब गावतालो. सो असल्या प्रकरणांत सुद्दां आमी विचार करपाक जाय. आनी हांव तर सरकारा कडेन मागतां असले हेतून ज्या बी भुरग्यांची नांवां येयल्या तांकां कायमचे ब्लॅकलिस्ट करचे आनी एक एग्जाम्पल सेटअप करचें. कारण इन्व्हेस्टिगेशन करतना हे लोक एक उलयता, इन्व्हेस्टिगेशन जावन बेल जावन भायर येयल्या उपरांत एक उलयता. आनी हांव हें आतां कित्याक उलयतां, कित्याक म्हजे कडेन हें पुजा म्हणटा तें मनीस उलयलां. म्हाज्या घरांत बसून हें सगळें म्हाका तेणी सांगलां, सगळें सांगलां, A to Z सगळें सांगलां. म्हणून हांव हें उलयतां की तेन्ना ही मंत्री बिंत्री म्हणून कोणाची नांवां येवंक नासलीं. ओके, शेवटचो प्रश्न विचारतो तुमकां. साखळेची मॅडम म्हणून एक कितें तरी नांव येता, लिंक जाता खंय तरी एका पुजा नायकाक, तेचेर कितें म्हणटा तुमी? पळय हें लिंक लोक करता. आतां जर स्पश्ट उलोवचें म्हटल्यार म्हाका तरी एक सुद्दां लिंक गावोंक ना. तुमी पळयलां आसतलें हांवेनूच 2-3 कंप्लेनी फायल केल्या आनी म्हाज्या कंप्लेनीन खुबशे ऑडियोज आसा, व्हिडियोज आसा, तेज्या भितर खुबशीं नांवां आसा. तुमी पळयलां आसतलें न्ही एक ऑडियो, एक पेन ड्रायव्ह हांवें पुलिसांक दिल्लो जेच्या भितर ऑडियोज आशिल्ले. तेतून सुद्दां खंय अशी साखळेची मॅडम म्हणून येवंक ना किंवा बाकीच्या खंयच्या कंप्लेनीन साखळेची मॅडम म्हणून येवंक ना. जेन्ना पुजा हांगा स्वता येयल्लें तेणी सुद्दां साखळेची मॅडम म्हणून केन्ना म्हणूंक ना. तेज्या उपरांत अजून 2 जाणां कडेन हांव उलयलों, तेंच्यांनी साखळेची मॅडम म्हणून कांय येवंक ना. सो लोकांकडे येयला जाल्यार म्हाका खबर ना, पण जी कंप्लेंट्स आमी रजिस्टर केल्ल्यो, ज्यो FIR रजिस्टर जाल्या, ज्यो कंप्लेंट्स रजिस्टर जाल्या, जे स्टेटमेंट्स घेतल्या, ह्या खंयच्याच स्टेटमेंटान म्हाज्या खंयच्याच क्लायंटान किंवा खंयच्याच म्हाज्या मनशान मॅडम म्हणून अशें खंय साखळेची उल्लेख केलेलो ना. आतां आमच्या अतिरिक्त कोणी केला जाल्यार म्हाका खबर ना.